संसारांतल्या पिजिनी सांतरून सर्गीच्या बापाच्या घरा गेले असता तांकां सरसेला तुमकां कुटुंबादारांक तिच्या मरणांतय दूख पावता आसतना तुमकां बुजवान पाठयता तुमचो सर्वेस्पर देव तुमकां बुजवान दिवपी आनी आमच्या पयलीक सासणीक जिवीत लाभवपी म्हणून निगार बापाच्या नांवान तशेंच म्हज्या नांवान तुमचे पासून मागता कश्टांतल्या नोयेया वसंतया नोयेया Kaya sa
सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आणि शासनाच्या देवा तुका आम्ही सरपटून प्रार्थिता तुझ्या साकडणी संतान पासान स्वत्म ह्या संसारांत तुवें तुझे सशी येऊन फरमायली तिका उजवाडाचो आणि शांती समाधानाचो जागो फावो कर मरणाची दारां ती सुरक्षीत उतरून बसो आणि भक्तांच्या निवासांत आणि अब्राहमाक आणि तिचे ताच्या संततेक बसयलेल्या बागी प्रकाशांत ती आसूं तिच्या आत्म्या कसल्यांच नस जायना जावं बगार रोखतो तो पुनर्जीवनपणाचो आणि इनाम दिवचो दीस उदेताना तिका तुझ्या भक्तां बराबर पुनर्जीवंत कर तिच्या अपराध आणि पातकां बोगस आणि ती तुझे सोवें अमर जिवीत आणि शासनाचे रास जोडून क्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी घडीभर मौन राहून तुके कुटुंबापासून आम्ही मागया देवा आमच्या तारोका समेस्त मनशांक सोडोवच्याक आनी मरणांतली जिविताक पावोवच्याक तुवें कुशेन मरण सोंसली तुमी मेरनांतलेले काकुळटी देखून आमी तुका कालतेपणी उलो मारता आमच्या अंतरलेल्या भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तिची सगळी पातकां बोगस सोम्या तूं एकलोच पवित्र आनी काकुळदार तुवें तुज्या मरणान बाबार्थ्यान जिविताची दारां उगडली आमच्या भयणीक तुजे सरशिले वेगळी सरूंक दिवं नाका बगार तुजे पदवेदार महिमेन तिका उजवाडाचो सुखास आणि समाधानाचो जागो दी तुझी येतानी राजवट चलयता हे शासनाच्या शासनाक शासनाचो विषय सर्वेस्परा तुका बापय आणि निरंतर प्रकाश तुजे पंथळी समाधानान येऊ दे आमेन
आणि आमचं सर्व देखील कर
तेन्ना हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाल्ली, दर्योय नास जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें, खरेंच मेळोवपाचे व्हंकले बरी नेटून आयक जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातां देंवून येतालें. सिंहासना कुशीन जावन येतलो एक व्हड हे परी म्हणालो, आतां कोणी मनशां मदें देवाचें पिडार जालें, तो तांचे मदें रावतलो. ती ताची परसां जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतली दुकान तो पुसून काडटलो. मरण वा विळा, रण्णे वा दूख आनी आसची ना, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदुआ सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. कोणी ताणें येता जाल्यार ताका हांव जीव दितां, तें झरीचें उदक फुंक्याक पिवूंक दितां. जैते वोन जातल्यांक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव तसो देव जातलों आनी तो म्हजो पूत जातलो. देवाचें उतर हें. Oh
जेजू घेऊन पोवतना लाजाराक मनान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेतानिया जेरुसलेमाक वयस नाशिल्लें सुमार 2 मैल भितर आसलें. शहराच्या साबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकताच मार्ता ताका मेळो म्हणून फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजू फुडें येवन मार्तान म्हळें, सोमया तूं हांगासर आसुनय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुराय जिवंत ना वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांव जिवंत आनी जीव. जो कोण म्हाका सोद म्हणटा तो मरत जाल्यार निश्चय येतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सोद म्हणटा तो ससनाक मर आसना. हें तुजो मरणा विशीं दुयेल करून ती आमी खुशी पळयता, कारण मरण आमचें तें एक हें उखयता. मरण पळयतना आमकां जिवनाक अर्थ ना म्हणलें एक चिंता आमचे तें येता. तशेंच मरणा उपरांत कितें म्हणलें सवाल आमचे तें उर येता. पळोवचें एक दीस एक पिडेस्त आपली तपासणी जाताच डॉक्टराच्या त्या क्लिनिकांत भायर येता आसतना डॉक्टरा कडेन एक सवाल करता. डॉक्टर बाबा म्हाका मरो हें दिसता. मरणा उपरांत त्या कुशीन कितें आसा? तो डॉक्टर म्हणटा हांव मेना. तो पिडेस्त डॉक्टराक म्हणटा तूं एक कॅथोलीक बरो कॅथोलीक वयस जाल्यार मरणाचें त्या कुशीन कितें आसा म्हूण तुका कळीत ना. तो वयस त्या डॉक्टर हांसून आपल्या रुमान जावन भायर वचून आपलें दार उगडत आसतना ताणें बसून असो मोगाचो पेटो एकच ताच्या आंगार उडी मारता आनी मोगान ताचे सगळें पेटता. तो वयस त्या पिडेस्त कुशीन कोण म्हणटा पळय ह्या पेट्याक. दाराच्या ह्या कुशीन कोण आसा कितें आसा पूण त्या पेट्याक कळीत नासलें. जाल्यार एकूच बरी म्हज्या आंगार उडी मारता कित्याक ताचे तें एक बसो आशिल्लो दाराच्या ह्या कुशीन म्हाका बसून म्हजो यजमान म्हजो धनी आसा तो म्हाका मोग दितलो म्हणलें. अशेंच आमच्या जिवितांतली मरणाच्या ह्या कुशीन कितें आसा म्हूण हांव मेना, पूण म्हाका एक कळीत आसा तें जावन आसा आमी मरण पावताच आमी आमच्या धनी लागीं फाटीं येता, आमच्या मेस्त्री लागीं फाटीं येता तें म्हाका कळ्ळो. खंडीत जावन ह्या वयसाची उतरां भोव अर्थभरीत जावन आसली. आमी मरण पावताच आमकां कितें म्हणलें आमचे सवाल आसल्यानी आमकां एक सत कळीत आसा आमी मरण पावल्या उपरांत आमच्या जिवनाचो धनी जावन आसच्या क्रिस्त संगी ह्या देवा संगी आमी जियेत रावंक. हेंच सत आमच्या भयणी संताच्या जिवितांत आज घडटा. ती ह्या संवसाराचें जिवीत संपवून सर्गीच्या राजाक तिचे भयण आराम करतली. आमचें संवसारी जिवीत शाश्वत न्ही, तें एक तात्कालीक जिवीत जावन आसा. सांत पावलो आपल्या पत्रांत कोरिंथांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5 सांगता आमचें हें संवसारी जिवीत एक बिडा जावन आसा, ह्या एक थंब जावन आसा. तो थंब आमी सांगून देवाच्या राजाक ह्या देवान आमकां तें कितें निर्मिला त्या शाश्वत जिवनाक आमी वचोंक आसा. खंडीत जावन आमचें हें संवसारी जिवीत एक थंब. आमकां कळीत आसा ह्या आमी पळयता आमच्या कुशीन रोड कामाक रस्त्याच्या कामाक आयिल्ले ह्या खंयच्या उद्देशान आयिल्ले थंब घालून जिवीत तांचें चलतात. तांणी आयिल्लें काम जातास ह्या उद्देश संपूर्ण जातास तो थंब सांडून त्या आपल्या गांवाक फाटीं वता. तशेंच आमचें क्रिस्ती जिवीत जावन आसा. आमी ह्या संवसारांत ही कूड म्हणल्या थंबांत जियेता आनी हें जिवीत आमी सोंपतास देवान बसयल्ल्या त्या गांवाक आमी फाटीं येता. तशेंच एक सुफी संत अशें म्हणटा मरण एक भवत्याक आपल्या मोगाच्या देवा लागीं वचूंक एक सोंपो भेट. तशेंच सांत पावलो चिंतना मुखार करता आमच्या मुखार करता
जिवीत या मनान एक सोंपो या जिविताचा कुठल्या जिविताक या संगीच्या रासाक बसोवंक एक सोंपो आमी आमच्या जिवितांत आमच्या सबार सोंके पळोवंक कोणूच सोंक्यार आपलें घर बांदिना सोंको केवळ आपलो उतरो तशेंच आमची जिवीत या सोंक्यार शाश्वत न्ही ही केवळ उतरो ह्या जिवितांत हांव सर्ग जिवितांत त्या सोंपी संतान सांगिल्ले प्रमाणे हे जिवितांत हांव मनान एक सोंको ह्या जिवितांत हांव सर्गीच्या जिवितांत बसोवंक एक सोंको तर मोगाच्या भावनांनी प्रेमिनो सबार लोक आमी आमचे संवसारी जिवीत जियेत आसतना हांगास आमी शाश्वत हांव म्हणल्या प्रमाणे जियेता पूण आमी एक उदास दवरूंक जाय ह्या संवसारांत आमचें जिवीत शाश्वत न्ही केवळ तात्कालिक जिवीत आमचें जिवीत जावन आसा सर्ग संवसारांत शाश्वत त्या देखून ह्या जिविता खातीर आमी जियोंक आसा हे जिवितांत आमी जियेत आसतना आमी आमच्या क्रिस्ताक आमच्या सर्वोत्तराक आमी मानून जियोंक आसा तो व्हडलो आमी खंडीत जावन त्या सर्ग संवसाराची सर्ग राजाची जिवीत जोडोवंक तयार परंतु साथ दिता तशेंच आमच्या पत्नीच्या क्लासांत आमी शिकोवंक पुरो आमच्या जिविताचो शेवट ह्या उद्देश जावन आसा देवाची जाणवाय जोडची ताचो मोग करचो ताची सेवा करची आनी सरकार ताका मेळोवंक तयार आयची आमच्या जिविताक जगता आसतना देवाची जाणवाय जोडून प्रयत्न करता तशेंच ताचो मोग करूंक आमी प्रयत्न करता आनी घरा लोकांची सेवा करूंक आमी प्रयत्न करता पूण आखेरीचें एक उरलां ताका सरकार मेळोवंक तयार आयलो जाय हे संवसारी जिवीत एक तयार आमच्या सर्वोत्तर देवाक मेळोवंक एक तयार त्या देखून एक तयार आयलो करता आसतना आमचें जिवीत आमी भंयान जियोवंक आसा आनी थोडे भोव वागता आसतना आमचें ती एक प्रत्येक सवाल येता आमचें जिवन संपलें खंडीत जावन आमचें जिवन संपना हांगार आमचें जिवन मागीर मुखार सुरू येता आमची कूड आमी मातयेर तिकेट दिता मातयेर जाल्ली कूड आमी तिकेट फाटीं दवरता पूण आमचें जिवीत मुखार येता त्या देखून मरण पावल्या उपरांत तिका नांवान येपय तिची निर्जीव कूड म्हणून आमी म्हणटा ह्या ताची निर्जीव कूड म्हणून आमी म्हणटा नांवान आपयना नांव तें आमी एक मनीस तो मुखार जिवीत मुखार सुरू येता तें कशें की म्हळ्यार आमी तंत्रज्ञानाच्या काळार आसतना सबार पावटी उपग्रह उडावण करचे आमी पळयलां आनी आयकलां उपग्रह वता आसतना ताका एक रॉकेट आसता बुस्टर रॉकेट म्हणटात त्या रॉकेटाचें काम केवळ ते उपग्रहाक ताच्या कक्षेक पावोवचें साधन त्या वेळार ताचें काम जाता ती जोडप पडटा पूण उपग्रह कक्षेक वचून तें काम आरंभ करता तशेंच आमचें जिवीत ह्या संवसारी जिवीत ही आमची कूड एक बुस्टर रॉकेट आसा आमचो जीव तत्व आसा तो जीव मुखार व्हरता आमचो संवसाराचें जिवीत अंत जाता आसतना ती कूड मातयेक फाटीं करता पूण आमचें जिवीत सर्गाक वता देवा सगळी देवाक मुखामुखी पडोवंक तें आमकां भाग फावो जाता त्या देखून मोगाच्या भावनांनी प्रेमिनो तसले भाग आमची भयण संतान प्रसन्नाक आज फावो जाला ती आपले ह्या संवसाराचें जिवीत ह्या संवसाराचें पावलो सांडून सर्गाच्या निवासाक मुखार सुरू केल्या तशेंच ह्या संवसारी जिविताचें आनी मनान म्हणलें तें सोंपो उतरोवन सर्गराजाक केल्या तशेंच ती बुस्टर रॉकेट तिणें हांगाच सोडल्या आनी तिचें जिवीत सर्गराजाक पावलां ती ह्या संवसारांत आसता आसतना सांपावच्या पुत्रा प्रमाणे म्हाका जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो ह्या उपरांत ती जिवन आपलें जिवीत तिणें सारलें घराची सेवा केली अमूक जिवीत तिणें ती जियेली त्या जिवितांत देवाचे उपदेश देवाचो मोग खेड्याचो मोग तिणें केलो आनी आज ती हे पॉयंट संपवून सर्गारा ती आपली धांव तिणें सांपयल्या आनी सर्गाराच्या पॉयंटार ती पावल्या तिका खंडीत जावन देव आपलो मुकुट तिका फावो तें इनाम दितलो पूण आमचें काम एकच तिचे खातीर आमी मागचें तर मोगाच्या भोवन आमी प्रेमिनो सर्गारा जाल्यार देव तिका ससनाचें जिवीत लागून दिवन आमी मागया ससनाचो विशय तिका येसुया आनी निरंतर प्रकाश करपी समाधान तुझा विशय घेवची आमकां सर्व जिविताचे देणे दिवन
समजून सदां तूं तुजे थंय उपकार मनात जीव आमकां कृपा दिवंक मागता. बाबा आमचे प्रार्थना आयक. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भयणी ससनाच्या जिविताचो वाटो दी आनी तुज्या भक्ता सगळे ससनाचो संतोष भोगून फावो कर म्हूण मागता. आमच्या भयणीच्या मरणान दुखेस जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक बुजय आनी तांचे दुख तांबोवंक बळ दी म्हूण मागता. ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमच्या फुडें गेल्या रोम्या धर्मिकांक आनी बावत्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता. हे घडये मरणाच्या तळीर आसलेल्या बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. अवघडांत बली जावन अवचित मरण पावल्या आनी फावो ती तयारी नासतना मरण पावलेल्या तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता. तुझ्या पुत्राच्या जन्मस्थानी संवसारांत आसतना म्हणले ते उतर आमच्या मतीन आमी परत हाडटा. पुन्हा जिवंतपण आनी जिवीत खावस जगपान म्हजेर विस्वास दवरता. तो मेलो जाल्यार जियेतलो म्हणून त्याच खातीर आनी बरोबरसान आमची संतानबाई ह्या संवसाराचें जिवीत जियेली आनी आतां त्याच जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे थंयसर ससनाक जिवीत जियोवंक सर्गीच्या राजाक ती गेल्या. आमचे सर मागणी तुज्या पांया मुळा आमी उबारल्यात. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां फावो कर ह्या आमी मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. Oh
Gracias.
कडचे सर पत्तनले सुटई आणि सर आकादांतले वाटई सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुझ्या धर्तुतामुळे तुमका शांती दवरता म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या भक्तांचेर नाही पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या व्हड जगनी शिगाल आणि तुझ्या कुशप्रमाणे तुमका शांती देणे पुढार सांभाळ तुझी येता आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्या असो एकमेका शांती पटवूया देवाचे शरीर संसाराचे वापरले आणि जीवनात देवाचे शरीर संसाराचे वापरले आमची गावत देवाचे शरीर संसाराचे वापरले पुढे आम्ही जाऊन सदैवचे शेळी संसाराचे बाप पडतात त्या शेळीच्या जीवनाकरता सर्वांनी आपण घडला आम्ही सावण संताकी
आदी साहेब सहोदराची पिरगज आग्रार आणि आता लॉरेट नायक समर्पण दिल्ली लॉरेट व पिरगज आदी तावनो तांच्या घराडे साडीचे माठे त्या साडीच्या माठ्याडे आमच्या आसले कित्याक थंयसर वयर घर सकयल थंयसर साडीचे माठे आसले आनी आमी ल्हान भुरगेपणांत आमी पळयता थंयसर साड भितरेची या ते माती वण काडची थंयसर आमी पळयताले त्या देखून तांच्या घराडे साडीच्या माठ्या कडेन सिमोन पासनाचें घर म्हणून थंय पयलें तावन आदी तावनी प्रख्यात जाल्लें कसली तुका आमी पंडीत जावनी सादें आनी हेरांच्या कश्ट दुखांत पावचें त्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी आतां आसो ऑगस्टीन पासना एकलोच मालगडे दिल्ली पासना गटार चंदोळे कडेन बाजार कर दिल्लें बाजार पासना गटार भाव कर नासलो आतां 70% देवादी जाली अल्लू पासना तांचो भाव एस कॉलेज लागीं अवघडाचे पण मरण पावलो आशुपासना विठला लग्न कर दिल्लें आनी एस्टरपासना मंजुराच्या खालाय थंयसर तिका काजर कर दिल्लें थंयसर देवादीन जाल्यार थंयसर विचार आसा सतरबाईचें जिवीत थोड्या मापान दोंगरा वयल्या प्रसंगाक सरी करीत आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती इतली भागी सरीच्या राज तांचें सादी बोली इतली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज देवाची खुशी करून तूं घेतात आनी मानेतात ती तितली भागी ती दरोशी जातली घरच्या दुबळीकायेच्या परिस्थितीक लागून आपल्या ल्हान प्रायस कुवेटाक वचून सवार वचून तिणें थंयसर वावर केल्लो जावन आसा शिकप जोडूंक आसात जाल्लें तिची जिणी सगळी अहंकारपणांत निष्कळपणांत तिणें समर्पण दिल्या आनी ती जियेली आनी तिची जिवितांत सगळी जिणी तिणें ती जियेत आसतना नितळाय तिचें पोट भरतालें म्हळ्यार खंयची वस्त ती भायर काडून हाडली जाल्यार ती 2-3 पोटी या 4 पोटी धुल्या शिवाय कुंडलें जावं मडकी जावं ती रांडणी सडा घातली तितलें तिचें नितळायेचें आसलें आनी तशेंच नितळायेचें तिच्या जिवितांत पयलें स्थान तिणें दिल्लें जावन आसलें दिसपट्टो तीस मीस सुखान केल्लें 1986 हांव पारडीपेट गोंयांत नोवीस आसतना ह्या नोवीशेक प्रारंभ जावच्या पयलें क्रिसमसा वेळार ती कुवेट टावन आयिल्ली आनी कुवेट टावन आयिल्ल्या वेळार तिणें म्हाका एक सत्री दिल्ली कुवेटची ती सत्री कशी दी म्हळ्यार त्या काळार पयले फावटी ती जोडची या जोडी करची ताच्यो काडयो अर्द्या काडट्यो त्यो अश्यो भाग गायल्यार ती ल्हानशी सत्री जावन आसताली आनी हांव पोत्यान घालून खंय व्हरतलो गाडीचेर चिंतलो तुका दाखोवंक मागीर नाका म्हणून हांवें चिंतलें म्हज्या बेड्डार दवरून हांव आयलो आजुनी ती सत्री म्हजे लागीं आसा आनी म्हाका ती भोव उपयोगाक आजुनी ती पडोवन आसा आदल्या काळाची लगभग आतां ताका 32 वर्सां जालीं आनी 32 वर्सां जावन म्हजे कडेन आनी ती सत्री एकच सत्री म्हजे कडेन आसा तिणें दिल्ली ती जावन आसा आनी तिच्या व्यक्तीक भोव चड आकर्शीत जावन आसलें तिचें उलोवणें सादें ती भोव चड मायकपासी जावन आसली आनी केदाराय हास्त्या मुखामळाची ती जावन आसली जिवन सादें भोव तें चड गरजेचें तिच्या उतरप्रायाक थोडे दीस तिणें तिच्या कुटुंबाच्या साद्या लागीं करशिल्ल्यात म्हणजे ती थंयसर हांगासर वचून एक हप्तो बी 15 दीस बी ताणे फुडार रावल्या पूण विविध रितीच्या पिडेन ती कश्ट जाली तिका वस्तू समस्या आसले तिच्या जिवितांत तिच्या कुडींत आनी तिणें आयतारा फांत्यार ह्या संवसाराक आदी वचूंक लागलो तिका स्टेला पासून तशेंच किट्टू क्लिटस आनी किरण
तिका ताणें भोवसर मोग दिवन पळोवन ताणें गेला आनी मोगांत तिका दवरला. मोगाळ भाव आनी भयणो, मरण मनुष्य जिविताक एक व्यक्तीचें बेसांव जावन आसा. मरणा वरवीं सर खंत बेजाराय ह्या पिडाशिरा ती पयस येता. अशें आमच्या संतबायक सर तिच्यो दुखी मजवल्यो आनी सर तिची पिडा घट जाली आनी उदर प्राय म्हणून तिका ना. बागार सर्गीच्या राजांत ती संतोशान ती जी येता आनी त्या हेच्या गांवाक थंयसर ना मरण, थंयसर ना पिडा आनी ती जी येतली शासनाक ती थंयसर जी येतली. एक खावी अशें म्हणटा, बुडलो सुर्यो परत उद येता. उद ना जाल्यार कितें जायत? देवाची मांडावळ कशी आसा तो उदेजेस. दाट जाल्ली रात परत ती उसवडटा. गिटे जाल्ली मोडां परत आसोर जातात. सुकोण गेल्ली जणां परत ती फाटी येतात, ताका फाटे उरतात. वो आमचो पुनर्जीवनपणाचो भावार्थ जावन आसा. हो भावार्थ संतबायन ती जी येयल्ली आनी तिणें आजून पर्यंत ती सांबाळली. कित्याक ते केवल अवकार आसून खंयच्याय संघ संस्थान जातली म्हणून न्हय. बागार सेक्युलर फ्रांसिस्कान उडतीची ती सांगो जावन नासली आनी हर एक मोठी मिटींग आसतना ती मिटींग खळांत उरली. त्या देखून घडी जावन सर्गीच्या राजांत आसिसो सांव फ्रांसीस आनी सर कापुचीन ह्या जाग खंय आमच्या ती मुखार थंयसर गेल्यात तिका ते पुरो थंयसर हाडटले आनी त्या मागण्याचो जलो काणून तिका सर्गीच्या दारवाटे कडेन ते थंयसर रावतले. आनी हो जावन आसा भावार्थ सर्वांक प्रत्येक जावन तिच्या कुटुंबादारांक तो बरोसो दिवन दी आनी मागण्याच्या मुखांत आनी तिणें सर्गीच्या राजांत वचून वयर वचून सर कुटुंबादारांक वाड्याकारांक प्रगजेकारांक हर एक व्यक्ती खंडीत जावन ती मागतली. कित्याक तिका शिकप नासलें जाल्यार तिच्या हातांत तिणें मौत धरलां, तिणें देवा कडेन मागलां, मिसां मिटयल्यांत हर एक तिचें जिवीत तें बऱ्या तरेन तें गेलां. त्या देखून बरयणार अशें म्हणटा, मोगाच्या व्यक्तीचें मरण आमी आज जिवंत आसा म्हणून आमकां तें उगडासाक हाडटा. म्हणजे जिणेंत बरें करचें मिसांव आनी ती बाकी आसा म्हणून आमकां कळीत करता. हर एकाचें मरण आमी जिवंत आसतना आमकां तें उगडासाक हाडूंक जाय. म्हाका आनी देवान दीस दिल्यात, ह्या दिसांनी हांवें बरें करूंक जाय, बरें जिवीत हांवें जिवंक जाय आनी ती म्हाका देवान दिल्लें तें मिसांव हांवें तें मुंदरसून व्हरप जाय म्हणून आमकां तें उगडासाक हाडटा. मंगळ भाव आनी भयणीनो, त्या देखून संतबायचें भयण सामकी आमचे यात्रेक पयनाक एक प्रेरण आमी हर एक बरोवसाची यात्रेकां जावन आसा आनी यात्रेकां जावन आसतले म्हणून येवच्या वर्सा 2025 जेजू क्रिस्ताची ती जुबली आमी आचरण करतना तो ध्येय आमच्या मतींत आसूं दी आनी हाचे परिपाक आमी जियेया. त्या देखून आदेव संतबाय परत आमी सरकार मेळटा पर्यंत देवाच्या घरांत सदांच ससांच्या विशयात तुजें जिवीत सदांच बाळून ससांचो विशय दिदिका येसुया आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकून दी. साली परमने पाळतना धन्य देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता की विनाशी कूड सवेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करो आनी ती सोदलो भगेवताच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी भक्तांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळेच्या खांद्यार शास्त्रीक रायाच्या परिवाराक निरंतरी वैभवानी भागेवताचो सांगात तिका फावो जावं. Thank you.
प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो वाडयतात. हें आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरणीक संतान पासांनाक विशय शांत विशय मेळो. तुमचं आमचें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जिवंत करतास तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश भोगूंक तिका फावय. तुझी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या बहिणीक संतान फसनाक ह्या जिवितांतले आपणा सरशी देवान आपयली देखून मातयेन केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बहिणीक सोम्याचे अधीन करुया. सोमी आपले शांतींत तिका वेंगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या बहिणी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमनता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फंडार तूं रडलोय. सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले. आमच्या बहिणीक संतानाक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आपल्या पाप रडल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या बहिणीक तुज्या राजान घे. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या बहिणीक पवित्र स्नान वरवीं नितळ केले आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत तिका एकठांय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या बहिणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली. तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भवडताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या बापा सर्गींच्या तुज्या संसारांचो आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आमचेर सुकलेल्या मुशिका तशें आमची पातकां बोगोस नेमका ताळण्यान पडोवन दिवं नाका. पूण वायटान ते आमकां निबार. सर्वेश्वरा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकरणेची काकूट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी कुशी पाळोवंक तिका मन आसलें. खऱ्या भवार्थान हांगा तिका भवार्थ्यांत एकवटायली. तेच परी तुजे काकोतीन सर्गे देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरयत मागण्यांक खाण दिताय. आज भक्तीन निके फिल्ल्या ह्या तुज्या साकरणीक संतन पसरनाक विंचलेल्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ससनाचो विशय तुझी कुशी जाओ. तुझी कुशी तुझ्या हातान जोडो माती जाय किते तुका तुझ्या हातान हांव सोपून दिता. तुझी कुशी जाओ. तुझी कुशी तुझ्या काळीच पाती नितळटे कर तूं हिमा बरी. रडून हांव मागता काळटे पोळी. तुझी कुशी जाओ. तुझी कुशी तुझे